There was a lot of commotion at the office of All Goa Toddy Tappers Association over handing over charge to the next committee. The new committee members alleged there were issues about records, non-holding of meetings and handover of charge to the next committee. They also alleged that the police were called in without any reason. हेंडओवराक आपयल्ले हेमी कित केला जे पळय आनी एस टी म्हणजे आनी समाजा लोकांक आपयले आनीक हे केला आनीक ते म्हणटा आतां हँड ओवर दीस दिना म्हणटा आतां ते म्हणटा मिटींग घेवपाक जाय हे फायन आमान कोता कित्याक 15 तारखे तेणें डेट दिलो आसा तेका कितें सांगले पयली पयली तुमी हँड ओवर दिता ते वर्साक मिटींग आसा ती सारकी हे कन्फर्म कर खंयची हॉल कितें कितें काड तें अजून तेन काय केलं ते म्हणजे तो सांगतला श्रीधाम दिवस फेस्तां 16 पण 15 मिटींग आसा न्हू ते पावना हे पावना तो म्हणटा मगे म्हण इतले कोण पावना ते पावना म्हण नोटीस घाल न्हू तूं नोटीसू घाल ना पयली आतां कितें जालो आसा हिंगा हिंगा कॉमेडी आसा तेंचे भितर हितून काडाय कॉमेडी आनी मेंबर्सां कांय सांगनाय आतां खंय तालुका लेवलाचेर देखून वयताय ते आनी तेचे हितून काडाय 11,000 मेंबर्स आहाय हे असोसिएशन आसा पूण ते सगळे घडोवपाक जाय न्हू खूंय कसली मिटींग घेतले जाण तालुका लेवल जावं जाल्यार एक जावं एन्युअल जनरल मिटींग जावं ती आजून 5 वर्सां जाली आतां ती कमिटी तेगे टर्म काबार जाला आनी आजून तेच घेवन आहाय पूण एक लोकांक एकठांय कोण मिटींग म्हणून जालो ना एन्युअल जनरल कमिटीन कितें सगळे तुमकां हँड ओवर कर म्हणून सांगिला तेम दिवपाक जाय आमकडे आमकां हँड ओवर करपाक जाय कित्याक तेमगे जायते इरेग्युलरिटीज आमकां मेळ्ळे ब्युरो रिपोर्ट हेरल्ड टीवी